मडगांव एक व्हडलो जो हे आसा सध्या आवाज जावन आसा रिगार्डिंग ते 18 लाख जे सोप्याचे मिसएप्रोप्रिएट केल्ले म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफान आनी जेन्ना मिसएप्रोप्रिएशन जालें मे म्हयन्यात ताजे उपरांत टील द 2 डिसेंबर ताका कसलोच अरेस्ट जावन नासलो आनी फायनली अरेस्ट जालो 2 डिसेंबर आनी थंय पुलिसान एक स्टोरी सांगल्या समजा आमकां स्टोरी म्हणपा पडटी एक्युजाचे तोंडांतल्यान कडेन सांगलें आसतलें पण ते म्हणटा की ताका रेल्वे स्टेशनार दवरलो म्हणून आनी फाटले 6 म्हयने 5-5.5 म्हयने तो महाराष्ट्रा कर्नाटका भोंवत आशिल्लो आनी स्टेशनार न्हिदतालो. तुमी सगळ्यान पळयला ताका सगळ्या मडगांवकारांक त्या स्टाफाक वळखता. आतां पुलिसान हेंवूय एक इन्वेस्टिगेट करचें म्हणून आमची एक इच्छा आसा की 6 म्हयने वा 5.5 म्हयने तो जेन्ना हे स्टेटीसान ते स्टेटी भोंवतालो जाल्यार ताका पेमेंट कोण करतालो तेगे जेवणा खाणाचे बंदोबस्त कोण करतालो हेंवूय मातशें सोद घेवचें म्हणून कित्याक ही काणी अशी म्हणून सगळ्यांक खबर आसा सांगपा म्हळ्यार कोण मडगांवकार तर बिलीव जायना आनी हातून कोण तरी ताका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून सामकें सिद्ध जाता. आनी जेन्ना आमी म्हणटात की प्रोटेक्ट करता आजच्या दिसा पासून आमी एक्सपेक्ट करता की मडगांवकार मडगांवचो आमदार आनी एक शब्दान तरी सांगचें आशिल्लें की म्हाका ताजेर कांय संबंद ना म्हणून कित्याक ताजे कावन्सिलाचेर हें हें जाल्लें आसा मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें ताजे कावन्सिलाच्या अंडर. सो ताणें आज पासून इवन ते धरले उपरांत सुद्दां ताजें एक उतर ना हाजेर आनी अशें आमकां दिसून येता की ताका फक्त हाडला दवरला रोखड्यान एक 2-3 दिसान ताका बेल दितले आनी तो सुट्टलो. फायनली हे पयशे कोण रिकवर करतलो हाजेर कांयच हें आसपाना. सो हें आमकां खंय तरी दुखता. आतां आमचो डिमांड कायम उरतलो. आमी जाय जाल्यार मुखार देखून आमी हें करतले की हे रिकवर जावचे सारकें कित्याक फायनली हे टॅक्स पेयराचे पयशे. आतां जेन्ना हें कारस्थान चालू आसा तेन्ना आनी एक हें पळय भायर सरता की हो जो स्टाफ आसा गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी एज पर कंडक्ट रुल्स सर्वीस कंडक्ट रुल्स जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंटाचे सर्वीस सोडून ताका कसलोच रायट ना आनी दुसरे वेव्हार करपाक बिझनस जावं वा आनी जॉब करपाक. आनी हांगा आमकां दिसून येता की ताणें एक फायनान्स कंपनी ओपन केली. एक फायनान्स कंपनी ओपन केल्ली आहा आनी ताणें इन्वेस्टमेंट घेतल्या लोकां कडेन इन्वेस्टमेंट घेतल्या एक स्कीम तयार करून. आतां आमकां जे आमचे कडेन जे डॉक्युमेंट आसा समजला ताणें रिसीट सुद्दां दिल्ली आसा. डायरेक्टर म्हणतो ते कंपनीचो तो डायरेक्टर अशें म्हणून ताणें रिसीट दिल्ली आनी स्कीम कशी सपोज 1 लाख रुपया भरलो ताज्या स्किमीन जाल्यार 12 म्हयन्याचो लॉक इन पिरियड आसा. 12 म्हयने तो तेजे कडेन डेपॉझीट उरता आनी 12 म्हयने जाले उपरांत त्या इन्वेस्टराक प्रत्येक दिसाक 1000 तेणी फारीक करपाचें म्हणून जाता. अशें म्हणून तेणी एग्रीमेंट सुद्दां सायन केल्लो आसा पळय स्टॅम्प पेपराचेर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा आनी थंय म्हणटा की प्रत्येक दिसाक 1000 फॉर 365 डेज तो ते इन्वेस्टराक फारीक करता म्हणून ही स्कीम. आतां जेन्ना लोकांक हे पयशेच मेळना जाले तेन्ना आतां लोक भायर सरपाक लागले की हाजेर आमकां हें दिवचें म्हणून. सो हें जें सगळें चालू आसा आनी हें 22 दीस इज बाय द वे 22 इन 2022 हो सायन जाल्लो. सो हाज्या पयलीं हो हें जें कारस्थान जालें पळय हेजें तेज्या पयलीं खबर येता आनी कितलेशे असले लोक आहा ते आतां येतले समजला हाजेर ऑफिशियली कंप्लेन करपाक. सो हें इतलें आसून पयलीं सद्याक म्युनिसिपालिटीन आनी जे ताजे गॉडफादर आसा जे ताजे पॉलिटिकल गॉडफादर आसा ताणें ताका सांबाळलो फक्त सस्पेन्शन करून टर्मिनेशनाच हात लावना. पूण हें जेन्ना आतां इतलें येता की तेणी एक कंपनी ओपन केली हे फायनान्स कंपनी वीच इज एगेन्स्ट द कंडक्ट रुल्स. सेकंडली इवन असले फायनान्शियल कंपनी जेन्ना तूं स्टार्ट करता जाल्यार कितलीशी तुका परमिशन्स आसता. दिस इज एन इकॉनॉमिक ऑफेन्स. सो ह्या सगळ्या हेजेर तो कितले सुमार आमचे जे पॉलिटिशियन ताका सपोर्ट करताले कितले सुमार ताका ताजें टर्मिनेशन जें आसा तें सांबाळूंक शकतले आमकां खबर ना आनी आमी पळयताले बी ते. पूण आमकां चड इम्पॉर्टंट की हे जे सगळे लॉसीस आसा ते पुलिसांनी पयलीं सद्या इन्वेस्टिगेट करचे आनी जाता ते भाशेन जे हें आहा ते सामकें स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशन करून ह्या सगळ्यांक आनी फर्स्ट ऑन प्रायोरिटी म्हणटा म्युनिसिपालिटीचो जो लॉस जाल्लो आहा तो तांणी ताचे कडेन रिकवर करचो 1 रुपया विथ इंट्रस्ट. कित्याक जेन्ना एक टॅक्स पेयर आपलो ट्रेड लायसन्स एक थोड्या दिसांनी सपोज डिले करता
जाल्यार ताका फायन पडटा, 25% फायन लायता. आनी एक मनीस जो म्युन्सिपालिटीचेच पयशे घेवन धांवता ताका सोडप म्हळ्यार हें सारकें जायना. सो हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड कायम उरतलो टील द एंटायर मनी इज रिकवर्ड. आनी आमकां सांगपाक म्हळ्यार चड हें दिसता की खंय तरी ताका प्रोटेक्ट करून हे पयशे बी सामके वाऱ्यार घालपाचें अशें कितें तरी एक प्लॅन आहा अशें आमकां खंय तरी दिसून येता. कंप्लेंटान कंप्लेंट बी केल्या ना ऑफिशियली कंप्लेन करताले कित्याक ह्याच सद्या एकट्यान आमकां शेअर केला हे डॉक्युमेंट जाल्यार कित्याक ते हांगाच मडगांवचे पुरती न्ही ते इवन रायट अप टू बांबोलीचे लोक सुद्दां हातून फसले आहात. आतां हो जो कोण एग्रीमेंट धाडलो आहा तो इट इज फ्रॉम बांबोली. दोनदा इवन तेजे बँक ट्रान्झॅक्शन बँकां पयशे धाडले ते 25 दिसा धाडले ते सुद्दां दिल्ले आहा ते 1,05,000 सांगपाक जाय. एकदां 70,000 घातले आनी एकदां 30,000 नेफ्ट करून ट्रान्सफर केले ऑफिशियली. अशें आनी कितले जाण आसपाक शकता अंदाज? आतां हे सांगता ते भाशेन कितले 25-30 जाण सुमार आहा म्हणटा ते. सो आतां ही एक स्कीम आसा. आजूच एक सकाळी सांगतालो इंट्रस्टींग आयकपाक सारकें. एक म्युन्सिपालिटीचोच बरो म्हणजे फायनान्शियली सावंड नांव घेना ताणें सांगलें म्हाका की ताका सांगपाक लागलो की आपण इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस करता आनी कन्सायनमेंट नेली कितें 3 करोडां कितें कन्सायनमेंट येवपा आसा तें मातशें उरलां कित्याक थोडो पेमेंट बाकी आहा. 85 lakhs पेमेंट हें आहा. सो आपणाक 85 lakhs दी म्हूण सांगता तो आनी तुका आपण 1 crore 15 lakhs एक्स्ट्रा दिवन 1 crore दिता. सो ही स्कीम सुद्दां आमच्या म्युन्सिपालिटीचे इलेक्टेड पर्सन तो जाल्यार बट फायनान्शियली सावंड ताका तो कावन्सिलर सुद्दां स्कीम दिवपाक लागलो म्हळ्यार हे आतां इन्वेस्टमेंट जालें. आनी कितलेशे स्कीम आसतले तेगेले डिफरंट टायपाचे